आता तुम्ही त्यांच्या घराकडे येयला जे 18 वर्साचे चेडूं जे घरान आतां जे मयत सापडला रुमान पळय हॉस्पिटलान जेन्ना तेजी डॅड बॉडी GMCन व्हरताले पोस्टमॉर्टम करपा खातीर तेन्ना जो टायमींग आसलो तो आमी पळयलो की 11:30चो टायमींग आसलो. पण आतां ऑलमोस्ट 3 जाल्या आनी फॉरेन्सीक टीम गाडी जी आसा ही ह्या टायमार इतल्या लेट नायट आतां फुडलें इन्वेस्टिगेशन करपा खातीर येयला पळय ते ह्या बद्दल तुमी कशे तरेन पळयता? म्हाका तर सारकें दिसना. एज अ पंच मेंबर हांव आसा ह्या वॉर्डाचो आनी जे हिशोबान आमी कमीत कमी एक 7:30-8 दरम्यान हांगासरल्यान तेजी बॉडी घेवन म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान गेल्ले आनी जो प्रोसेस जो एक्चुली जावपा जालो जावन जावन अर्द्या वराचो आसपा जाय आसलो मात कॉपरेशन त्या वक्तार पुलिसांनी केलें खरें मात खंय तरी हेचेर होम मिनिस्टरान हेचेर दखल घेवपाची गरज आसा. जे पिरियड ऑफ टायम जो अर्द्या वरान जावंक जाय आसलें कमीत कमी रातची 11:30-12 पर्यंत आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान आहले आनी आमकां थंयसरल्यान हस वॅन करून आमी ऑलमोस्ट 12 जावन 10 मिनटांनी कितें तरी गोवा मेडिकल कॉलेजीन गेल्या आनी जेन्ना थंयसर आमी फूल बॉडी सगळें तांकां आमी मॉर्गान जेन्ना घालून करून भायर सरता म्हणसर जो टायम जालो आतां आमी ऑलमोस्ट 2:30 जाल्या आनी फॉरेन्सीक टीम 3 जाली ऑलमोस्ट 3 जाल्या 2:30ची 3 जाल्ली आसा आनी फॉरेन्सीक टीम ह्या टायमार आतां तेच्या घरा कडेन इन्वेस्टिगेशन करपाक येयला. सो म्हाका तितलेंच खरें दिसना की कोणाचे आयज भुरगें आमच्या गांवांत ना जाला खरें मात खंय तेजी फॅमिली एक दुकान आसा आनी ह्या वक्तार एक फॉरेन्सीक येता आनी खंय तरी ते इन्वेस्टिगेशन करता तितलेंच खरें न्हू. खंय तरी तशीच जे प्रोविजन सरकारान हेचेर दखल घेवपाची गरज तितली आसा आनी फॉरेन्सीक समज एक गाडी हेचे प्रोविजन 3 ते 4 गाडयांनी करपाक जाय कित्याक जे सद्याक गोंयांत इतली रेट अशी वाडलेली आसा आनी जशें आयज आमकां कळोवन चुकलें की बिचोले एक मर्डर जाल्लो आनी थंयसर फॉरेन्सीक टीम थंय आहली खंय तरी ते आपलें काम सारकें करता मात तितले पर्यंत हांगासर पावता ताका रातची 2:30 ते 3 जाता. मागीर हो टायम तितलोच खरो न्हू की कोणाच्या घरान वचप आनी ह्या वक्तार इन्वेस्टिगेशन करप हें सारकें न्हू. हेचेर होम मिनिस्टरान जो आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंतान स्वता पूण हेचेर दखल घेवपाची तितलीच गरज आसा आनी हेचेर खंय तरी सुरळीत मार्ग सोडपाची तितलीच गरज आसा. ना सारकेंच सांगलेलें आसा कशें की आमी नॉर्मली पळयता कितें जेन्ना वोदोळच येयल्ले तेन्ना हांगासरल्यान परत म्हापसा वयता म्हापसासून ते प्रोविजन करता इतले लेट जाले की खरेंच खंय तरी सामान्य मनशाक ही सुविधा सरकाराची तितलीच बरी न्हूच खंय दिसतली. कित्याक सरळ सांगपाचें म्हणजे आमी थंय पाशेसकाण रावले की खंय तरी आमचे भुरगें आमकां एक गावपाक जाय आमकां तेजें प्रोविजन सगळें करपाक जाय आमकां सगळें करपाक जाय रावचें पडलें मात सामान्य लोकांक इतले जर म्हाका तितलें टाफ आसा मात सुविधा सरकारान इतली गाडी तितलीच प्रोविजन करपाची गरज आसा. कित्याक एडवान्स जर प्रोविजन केलें जाल्यार समज PSI फाटीं फुडें जालो जाल्यार दुसरे मनीस जेन्ना हांवें स्वता जेन्ना अमृत जे म्हापसा जो हॉस्पिटलान जो PC आसलो ताका विचारलें बाबा इतलो टायम कित्याक घेतलो तेन्ना तो म्हाका म्हणलो लागलो तूं फोन मारून तेन्ना हांवें स्वताहून म्हापसा पुलीस फोन मारला मात तेची लँग्वेज जी ते टोन जो आसलो त्या मनशाचो तो हांव नको कोण पळय तो फोनार उलयला पळय तो मात तेचो टोन असो आसलो की ना आमी तेंच करता तुजेंच काम हें तेंच करता. मात जेन्ना हांव पळयता जाल्यार तें म्हाका दिसना तेणी केलां आसतलें मात करता जाल्यार एक 20 मिनटां अर्द्या वर ते हार्डली 40 मिनटां जावपाक जाय आसलें मात कमीत कमी 3 वरां खंयच जावंक शकना. आमी एक लोकल प्रतिनिधी लोकांचें काम करपाक आमी जनसेवा करपाकूच फुडें आसा पण अशें न्हू की 3 वरां कोणाक आडोवन दवरतले रातचे 3 कोणें फॉरेन्सीक टीम कोणाच्या घरान येतली आनी ते इन्वेस्टिगेशन करतली तितलेंच खरें न्हू. सो ह्या गाड्या वाडोवपाची गरज आसा. एक्झॅक्टली वाडोवपाक तितलीच गरज आसा. फॉरेन्सीक टिमूय रेडी करपाची तितलीच गरज आसा. कमीत कमी 4 ते 5 नॉर्थ गोवा घेतले जाल्यार कमीत कमी 4 ते 5 आसपाकूच जाय. कित्याक आयज जशें बिचोले थंय प्रॉब्लम जाल्लो आसा काल एक पोमोरफान एक इन्सिडंट घडलेलो आसा म्हाका अशें आयकून येयलें आजून थंयसरूय फॉरेन्सीक टीम पावूंक ना. समज 2 दीस पयलीं थंय कोणाच्या घरान चोरी जाता आनी 3रे दिसा 4थ्या दिसा फॉरेन्सीक टीम वयता जाल्यार कोणाचे फिंगरप्रिंट म्हाका दिसता पावसान ते धुवन तशेंच वयतले तो आनी चोर आनी कित्याक मेळटलो तितलो चोर मेळोंक शकच ना. सो फॉरेन्सीक टिमाक तितली इम्पॉर्टंट आसा की प्रोविजन गाडयांचें आसपाक जाय आनी टिमूय व्हड करपाक गरज आसा. सो आनी एकदां क्लियरिफिकेशन मागता तुमचे कडेन तुमी म्हटलें की जो आजिलोचो जो PC आशिल्लो ताका तुमी इन्क्वायरी करपा खातीर विचारले पुलीस केन्ना पावता काय म्हणून. ऑलरेडी जेन्ना आमी म्हापसा हॉस्पिटलान जेन्ना पावले कमीत कमी 10 ते 15 ते 20 मिनटां भितर तेणी सगळी आपली जे डॉक्युमेंटेशन करपाक सगळें केलें. आउटपोस्टार 2 जण कॉन्स्टेबल जे आसले तेणी ताका हातीन स्वता दिलो पेपर आनी तो म्हापसा पुलीस स्टेशनान गेले. मात थंयसरल्यान जे प्रोसेस जावपाक जाय मे बी ताका हार्डली 30 to 40 मिनट वचपाक जाय. सो तुमी पुलीस स्टेशनार कॉल केलो? हांवें स्वताहून पुलीस स्टेशनार कॉल केला आनी ताका विचारलें की असो हांव एक पंच मेंबर अशें केस जाले हेचे अपडेट कितें तो सांगता की ना तुजेंच काम करता. सो म्हाका तेचे एरोगन्सीचे आवाज जो आसलो तो खरोच आवडूंक ना आनी खंय तरी आनी चिंतलें की बाबा की हांव गाडी स्टार्ट मारता पुलीस स्टेशनार वयतलो मात म्हाज्या
जो हस्बँड ऑलरेडी येवन रावलो तोय म्हणलो की आसूं रे गोविंद येतले कितें तरी करता आसतले. मागीर हांवें मागीर PSIक फोन मारलो आनी तेणी मागीर सांगलो की आपूण 10-15 मिनटान पावता. मागीर तो ऑलमोस्ट 3 वरां ऑलमोस्ट क्रॉस जाली, ऑलमोस्ट 11:30 11:30 जाल्ली. मागीर 3 वरां म्हणजे चडूच टायम तो म्हाका दिसना की इतलो टायम घेवपाची गरज आसा. कित्याक खंय तरी कोणाची फॅमिली बाबडी दुख्खान आसता आनी इतले तांकां बाबा की आपले खंय तरी इनकन्विनियन्स तांकां नॅचरली ते इनकन्विनियंट म्हणचें पडलें आमकां की सुविधा जी ना जाल्यार खंय इनकन्विनियंट जाता. मात खंय तरी सुविधा करतले सरकारान तितले हेचेर ठाम आसपाक जाय आनी आपले प्रोविजन नॉर्थ गोंयान आसपाकूच जाय. 4 तरी फॉरेन्सिक मोबायल व्हॅन आसपाकूच जाय वर्किंग हितून. 4 व्हॅन आसपाकूच जाय आनी तेजे टीम जे मेंबर्स आसात ते तेणी वाडोवपाक जाय. मात कितें एकूच जर 4 बस व्हॅन केली आनी 4च मेंबर जाल्यार परत सेम गाडी आसली आनी खंय तरी स्टाफ ना. सो स्टाफूय वाडोवपाची तितलीच गरज आसा आनी ही सुविधा लोकांक दिवपाची तितलीच गरज आसा. तुम्ही पळयतात GNH. छुप छुप के छुप छुप के छुप छुप के छुप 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 के छुप छुप के छुप छुप के छुप छुप के छुप छुप के. अरे आप लोग ऐसे छुप छुप के जो खा रहे हो? बीवी तला हुआ खाने नहीं देती तो बीवी को बोलो पंचामृत के वुडन कोल्ड प्रेस ऑयल से खाना पकाए. नेचुरल प्रोसेस से बने ये सब तेल सेहत के लिए पोषक ही है. कुछ भी खाओ लेकिन हेल्दी खाओ. हेल्दी यानी पंचामृत.